जज आनी हेच पर्राचे लोक जबाबदार आसा. काल पर्वरीचे जाले पळय, पर्वरीचे हांव म्हणना रोहन बाबान, see he might feel that what he has done is right, I feel what he has done is wrong. It is not it is not his feeling. But what I am is not his feeling, it is somebody else's feeling. If I was whoever it is, everybody knows. I would also been the same thing. No, I'm not saying no. You all have had the press conference. That is not the issue, no? You all have had the press conference. You are saying Chief Minister is talking through his mouth. No. Let us be clear. CM has got very clear ideas. CM has shown action from that day. CM has promised that war issue गोंयकारांचो and he has promised me that day. आमी तरी खंय गोंयकारांचो विशय गोंयकारांचो. मागीर समज कोण उलयता, एक मिनिट एक मिनिट हांव सोंपयता. समज म्हज्या घरा येवन म्हाका कोण मारतलो, हांव कांकणां घालून बसचो ना. म्हज्या पर्वरकारांचेर हांगा समज एलपीकेचे मारले पळय, राव सोंपयता, राव let me finish. मारले, that is also somebody's property, no? It has to be, it has to be investigated. It has to be, it has to be investigated. No, but this are two, this are, it is not that way. Absolutely, whatever by the law has to be investigated. But when I'm talking about what happened yesterday, what we are talking, म्हाका समज घरा येवन कोणें मारलो नाल्यार as a part of, I can see somebody hitting the police as a part of the police law only or as a part of act, we are suppose as civilians or as civil people there, citizens, it is somewhere our duty to see also जाता. म्हणजे थोड्या गोंयकारान मार खावपाचे, एलपीके कशे ते गोंयकाराचे कोणाचे, somebody is doing business, 15-20 जाण हुड्ड घालून वचून ते बडयता. He is saying that investigate that. हांव कितें म्हणटा, investigate. Police is investigating. They are finding out who are. परत परत जो मर्डर झालो, मर्डर झालो पहिले. Police are investigating. आता तुम्ही they will come to the question. Means you have to go and find. Okay, okay. I'll just speak and I'll come to you. No, no, no. एक minute. Now let us look at the issue in proper perspective. तुझे डिबेटीचेर एक कंट्रोवर्सी झाली over one remark. Now are we staying to the remark or are we going to the crux of the issue? We have to go to the crux. Prabodhan सांगला, already सांगला that he has to withdraw the statement and finish it. I am not withdrawing any statement. Government is part of it. Government is doing its efforts. Are we? Okay. Are you the two bus here? आमी तूं बस थंय पळयता, ते हांगा तूं करूंक आयला. हांव तुका एकूच विचारता, क्लियर कट अशें आहा की काल Nigerian ambassador and high commissioner Ndubuisi Vitus Emeka म्हणून ताणें एक अनएपोलॉजेटीक स्टेटमेंट काडिल्लो आहा की आमी, moreover he is challenging the chief minister, he is criticising the deportation, he is saying that locals are unruly, treatment of the Nigerians is unruly at the hands of locals. At such a time, everybody needs to come together. It is not tu tu main main. You cannot. Exactly. What we are doing here is exactly tu tu main main. But 1 minute. Now, why I am saying कुट्याचे माकड तें सांगता तुका. आज मेरेन केन्नाय तर खंयच्या तांच्या मिनिस्टरांक विचारलें कितेंय प्रश्न असेंब्लीन, चीफ मिनिस्टर कित्याक इंटरवीन जाता, कित्याक इंटरवीन जाता टू सच एन एक्सटेंट. आनी हांवें चीफ मिनिस्टरा कडच्यान 20 दां तरी पर्सनली आयकल्लें आहा. हांवें हे इशून वचून मेरेन लक्ष घालूंक ना. हाजो अर्थ की चीफ मिनिस्टरानूच लक्ष घाल्यार कितें तरी जाता. Now I go to the crux why I said it. When this was a failure of the home department, today Dayanand Mandrekar is saying home डिपार्टमेंटाचो failure म्हणून आतां ताजो स्टेटमेंट आयिल्लो आहा. तो पसून म्हणटा, सगळे म्हणटात, पूण हांवें होम मिनिस्टराचें रेजिग्नेशन मागूं ना. कित्याक मागूं ना? कित्याक ताका रिप्लेस करून आनी बरो कोण मनीस मेळटलो. हे खुट्याचें माकड न्ही जाल्यार ही बुजगावणी आनी ही बावली. हांकां आन्सर दिवंक जायना. पयर आमी स्क्रॅपाच्या हाजेर इशू आयलो. काल जो महादेव नायक हाजे बरोबर बसून उलयतालो ताका क्वेश्चन हांवें घाल्लो. ताणें सांगलें कुडचड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतली आपूण जमीन एक्वायर करता म्हणून. निलेश काब्राल ताका उबो रावन विचारता, अरे तुवें कोणाक सांगून एक्वायर केली? आपल्याकूच सांगून आपूण लोकल एम एल ए म्हणटा. असले आमचे हांच्या मिनिस्टर आहा. हे मिनिस्टरांक होम मिनिस्टर मिक्स करता तूं. मर्डर केस आसा, विशय म्हत्वाचो आसा. तूं स्क्रॅप आनी ते बाकीचे नाका. पॉयंट इतलोच की थंय मनोहर पर्रीकराक तांच्या गव्हर्मेंटान रिप्लेसमेंट ना. Even if the home minister has failed, I don't think Mahadev Naik is a person who should replace him as home minister, because Mahadev Naik is a failure as a industry minister. He has not got a single industry. Maybe now he wants to start this Nigerian industry, which will be good earning for him and which will keep him sustained. आमी विशयाचेर म्हत्वाचो दिवपा जाय. नायजेरियाचो ज्या जाग्यार मर्डर जाल्लो आसा, ओके, परत जे ड्रग नेक्सेसीस जे गोंयान आसा पळय हाजेर लक्ष दिवपा जाय. फाटल्या पळोवंक जर आतां 2 ते 2.5 म्हयन्या भितर 2 कोटीचो ड्रग्स जो आसा हो एंटी नार्कोटिक सेलान धरलेलो आसा. आमी ह्या विशयाचेर आतां आमच्या न्यूज डेस्का कडच्यान इनपूट आयला. This is a statement, official statement of Nigerian embassy. हांव जस्ट गोंयकारां खातीर कोंकणीन वाचून दाखयता. की नायजेरियातय लाखांनी भारतीय रावतात, तांकां थंय कांयच सुरक्षीत दिसना, तांकां कोण त्रास दिना. गोंयांत मात नायजेरियन लोकांक टार्गेट करतात. जाचो मर्डर जाला ताचो कितें? अरे म्हाका 7 दीस पयलीं हो जो मर्डर जाल्लो मनीस ताका बळोवन हॉस्पिटलान जीएमसीन घातलेलो. ताका पुलिसेन सांगलें बाबा तूं स्टेटमेंट दी. मागीर तेणें कित्याक स्टेटमेंट दिना? एम्बेसडरा विचार तांकां बरें सुरक्षा दिवपाक. ते जर इलिगल धंदे करता आनी भिता हांगा स्टेटमेंट दिवपाक तर पुलिसाची कसली जबाबदारी हांगा? So 7 days back, the same person who was murdered was put in hospital. Police went there to take his statement about who has done, what he has done. He refused to give point frankly. Again, after he was discharged, they went again to ask him. Does this police fault? Is this police fault? प्रश्न तो विजयाने जो प्रश्न काढला तो म्हणता की खंय तरी minister entire cabinet except chief minister inefficient दिसता आणि even in this scenario ultimately तुमकां येवन डिफेंड करचे पडले आमदारांक. ना ना, हांव ह्या विशयाचेर एज अ पार्टी प्रवक्तो, एज अ पार्टी प्रवक्ता हांव सदांच प्रेस कॉन्फरन्साक येता, तुकाय खबर आसा. Just minute Vijay, as a पार्टीचो पार्टी प्रवक्ता हांव प्रेस कॉन्फरन्साक सदांच आसा. हांव ह्या नायजेरियनच्या विशयाचेर परत उलयता आसतना सांगता की आमी पळयता की नायजेरियनाचो रिकॉर्ड हो खंय तरी गोंयान दवरिना. ते एंट्री करता आसतना आयदर दिल्लीच्यान करता, मुंबयच्यान करता किंवा भारतांतल्या खंयच्याय पार्टांतल्यान एंट्री करता. सो that तेजो रिकॉर्ड गोंय खातीर, गोंयच्या खातीर बाबा अमके नायजेरियन कशें आसतलें म्हाका सांग. He has talked about a very good issue. तो म्हणता बॉम्बेच्यान येता बरोबर. बिरेस्तारा जेन्ना हो इश्यू जालो, Nigerian started feeling unsafe. The first thing from Thursday, काल म्हाका एकटो बस ड्रायव्हर आमच्या बस ओनरान फोन मारिल्लो, अरे नायजेरियन सगळे बसींतल्यान वता मरे. अशें खंय वता? ते वता आनी सँटाक्रूज खंय तरी देंवता. तांचे सगळ्यांचे खूब जाण नायजेरियन्स थंय रावता म्हणून. So already Nigerians have started moving out. जालें पयलो lapse. I'm not blaming anybody, but I'm trying to understand. Poilo lapse, त्या दिसा मर्डर जाता. मर्डर जातकर the people, the Nigerians first say we want somebody to take cognizance of this. पुलिसान वता कंप्लेन करपाक, पुलीस कंप्लेन घेना. They start telling who are the accused, ते हातान घेना. ताज्या मागीर हें सिट्युएशन तयार करता ते टू शो their part की बाबा police are not acting, please act म्हणून. That is where it happens in my constituency Porvorim. हे सगळे ते दिसा भानगड जाली. ते दिसा सानवळच्यान जे इश्यूज जाले आनी हॉनरेबल सीएमान सांगलें crack down on the Nigerians म्हणून. Nigerian started moving out of Goa, gone to Bombay. Bombay Santacruz खूब बस ओनरांक विचारात, why didn't the police go and check these particular points? तांकां धांवपाक दिले, 2 म्हयन्यान परत येतले. खंय वतले? 300-500 Nigerians are there only in that Vakola area in Santacruz. थंय इल्ले दीस रावले परत आयले. So it is not a question of only Nigerians. We are talking, I am not talking about only, I am not talking about only Nigerians. एक म्हणजे आज नायजेरियनाची जाली, आज नायजेरियनाची जाली, आज नायजेरियनाची परवरी जाली, फाल्यां रशियनाची आनी खंय जातली, इंग्लिशाची आनी खंय जातली. आमची गोंयची जबाबदारी जाल्ली आसा जाता इतल्या बेगीन ओवर स्टेइंग इलिगल जे फॉरेनर्स भायर काडपाची. निलेश बाब, MLA is giving a concrete input. अमकी नायजेरियन भायर गेले, अमकी कडेन वचून रावतात. Will police act at least now? म्हाका सांग आतां 54 जे अरेस्ट जाल्या ते कोणे रोहनान अरेस्ट केल्या? ना तशें ना रे. हांव विचारता म्हाका सांग, पुलीस आर एक्टिंग न्हू? पुलीस आर पुलीस आर एक्टिंग. तो म्हणटा की भायर वचपाक दिले. जेन्ना जेन्ना इंदिरा गांधी मेल्ली, सरदारजी सरदारजी खंय मारपाक लागले, सरदारजी ते मारले सरदारजी आनी एक गोंयांत आहले सरदारजी एक आहले गोंयचे सरदारजी खंय लिपून पळोवपाक लागले कितें मार पडटले म्हणल्यार सांगता example. So Nigerians automatically Nigerian म्हणल्यार लोक दुसरे दुसरे दृश्टीन पळोवपाक लागले, ते भिवनूच ते पळोवन गेले. इफेक्टीव नाशिल्ले हो सगळे हिजडे म्हणटा पळय, हो सगळे हिजडे म्हणटा पळय, तेचे हिजडे म्हणटा पळय, तशें सगळे नायजेरियन तो म्हणटा फटींग सगळे चोर म्हणटा. आमी ते न्ही 20 जण 30 जण आज आज गोवा न्यूज म्हणटा आनी म्हणिल्लें आहा की पार्रा वेक्सअप पर्रीकार म्हणून, पार्रा वेक्सअप पर्रीकार हाजेर कितें दिसता? If it is woken up Parrikar, what were these other guys? पर्रीकारान दवरलेलें आसा, गोंयच्या लोकांनी दवरलेलें आसा, हें पळोवपाक जाय आमी. My question is very simple. 1.5 year down the line तुमी कितें केलें? जेन्ना तुमच्या सरकारान सांगिल्लें की आमी ह्यो ह्यो गजाली निवळ करतले, 1-1.5 वर्सां भितर जितली निवळ जावपाक जाय तितली जाली ना. हे तुमी प्रामाणीकपणान मान्य करतात गोंयकारां कडेन? ना, हे मान्य करच्या पयलीं आमकां गोंयकारांनी एका सपोर्ट करप अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. आतां करता म्हणटा, आतां करता म्हणटा, तेज्या पयलीं करपाक जाय आशिल्लो, तेज्या पयलीं करपाक जाय आशिल्लो. जेन्ना गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केलें तेन्ना पुलिसेन सगळ्यां कडेन रिपोर्ट मागलो की प्रत्येकाच्या घरांत कोण कोण रावता, हेजो रिपोर्ट अजुनूय लोकांनी दिवंक ना. आतां गव्हर्मेंट त्या विशयाचेर स्ट्रिक्ट वयतले. प्रत्येक जाण सगळ्यांक शिक्षा जी आसा पयलीं सगळ्यांक, ज्या ज्या घरांनी जे रेंटेड रावता हेंच्यांनी आपलो रिकॉर्ड दिवपाक जाय. अजुनूय ह्या बेल्टान जे रावता पळय न्हू तेंच्यांनी आपलो भाशण दिवपाचो प्रश्न ना. म्हाका एक गजाल सांग की अशी जेन्ना सिटीजन्स डिफॉल्ट करतात तेन्ना ते प्रॉपरली इम्पोज करपाची जबाबदारी पुलिसेची. हय, पूण आमी गोंयकार आहा पळय, आमी गोंयकार लेथेजीक, हांवूय लेथेजीक, तितले आतां आळशीपणां आसता सगळे गोंय सुसेगाद म्हणटा पळय ती काळजी. आतां पळय आतां जेन्ना आतां पुलीस एक करपाक लागतले न्ही, हेच गोंयकार त्रास करतले पळय म्हणटले आमकां त्रास करपाक लागले. आपणाक आतां गोंयकारांक त्रास. आतां पळय येता ते 2 म्हयन्यांक पळय, येता ते 2 म्हयन्यांक पळय the implementation of the is going to be terrific. आणि त्यांना मागीर तेन्ना विजय क्लियर कट ह्या मुद्द्याचेर तुम्ही सरकाराक सपोर्ट करतले? ओपन सपोर्ट करता आमी. Niger see I am not saying that Nigerians are, it is not Nigerian, it is not for everybody. It is for everybody. Here it is very clear, it's Nigerians first, Nigerians, Nigerians first, Nigerians why first, why why everybody, even even chief. आता पयर तो असेंब्लीत हांव सांगता, असेंब्लीत तो कोण हांगाच्यान काश्मीराच्यान येयलो, काश्मीराच्यान येयलो आनी खंयच्यान येयलो ते सी फॉर्म म्हयना महाराज हांगा खंय तरी बंगलो घेवन रावलो, होच असेंब्लीन बॉम्ब मारतलो. आतां ते we should take the overall गरज ना रे म्हाका. I have got my own thing. म्हाका सांग, you have, म्हाका कितें कळटा, तुका कितें कळटा, जी ड्रायव्ह सुरू जातली ती सगळ्या खातीर. Very good, this is what I am saying. Okay, drive should for everybody including Indians who are staying in houses. C form सगळ्याक बरोबर. काँग्रेसीन करूंक नाशिल्ले तेजे हे परिणाम. फाटल्या 8-9 वर्सां तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. सी फॉर्म न्ही, हेंकां कोणी भरून दवरले 8-9 वर्सां. एकच मिनिट, म्हाका Vijay is making a serious allegation. Vijay is saying that थंय सगळे आमदार आनी मंत्री भाजपाचेच आसात आनी तांचोच हांगा प्रोटेक्शन आसा नायजेरियनाक, रशियनाक, सगळ्यांक, म्हणून गव्हर्मेंट सॉफ्ट वता. तुजें ऑब्जर्वेशन कितें? 16 वर्सां एक आमदार. Vijay Vijay let him speak, let him speak. पयलो म्हणल्यार आतां समज आमी we are talking about आमदारगिरी, we are politicising the issue fully. If we are targeting these people and seeing that these illegal people are out, irrespective of getting into political no, but then if there is a patronage, there shouldn't be any patronage. Then it will not happen. 2 महिन्या भितर कळटलें, सीएमान सांगला न्ही, एश्युरन्स दिला न्ही, 2 म्हयन्यान कळटलें पॅट्रनेज आसा काय ना ती. 2 म्हयन्या भितर कळटलें. राव निलेश, 2 म्हयन्या भितर म्हाका सांग आतां जो कालच्यान पयरच्यान इश्यू पॉलिटिसायज कित्याक करपाक आशिल्लो गव्हर्मेंटाक? If it is a serious issue, you should have had a press conference and given a plan how you are going to target these people and get them out or start with action, which CM started. वो काल जो प्रेस कॉन्फरन्स जाला is a very wrong message to the people of Goa. कित्याक पीपल आज गोंयचे लोक न्हिदून ना, सुसेगाद उरूं ना, सुसेगाद पण उरूं ना आनी लोकांचे पेशन्स ट्राय करनाकात. कित्याक there is a time for everything. सगळ्यांनी सरकाराक 18 म्हयने जाले, 20 म्हयने जाले, everything we are also, I am also supporting the government, but when a time comes that I need support, तूं म्हाका थंय दवरता. एकटो तरी आमदार आयलो विचारपाक कितें जाला तें, घरा कडेन बसून समज म्हणटले आनी एक दीस पॉपकॉर्न खावन येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी कमेंट्स पास करता. I will not. Okay, म्हाका एक गजाल क्लियरली हाजेर विचारपाक, because you raise that issue very seriously. Pramod बाब, काल जेन्ना तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, तूं आशिल्लो, सुभाष आशिल्लो, निलेश आशिल्लो, महादेव नायक आशिल्लो, त्या बेल्टा भितर तुमचे इतले मंत्री आसात, इतले आमदार आसात आनी हो प्रत्येक गोंयकारांच्या मनांतलो प्रश्न, एकटोय तुमचे बरोबर प्रेस कॉन्फरन्साक कित्याक नाशिल्लो त्या बेल्टांतलो? Why you, Nilesh, Subhash and Mahadev had to defend the government and why not a single person from that belt?